काल उलोवप जालें काल पयर उलोवप जालें तेंच मागीर जाल्लें तेणीच सांगलें म्हाका कितें की आसा न्ही रडनाका पळय करून दितलो चेडो येदो व्हडलो चेडो गेलो न्ही तो आतां पळय गेलोलो मनीस आहा तो परत येवचो ना पूण जे रडनाका रडनाका परत रडनाका आसा तुमकां जाणट्यांक सपोर्ट करपाक आपूण हांव आसा मरे भिवपाची कांय गरज ना आं भिवपाची कांयच गरज ना कितें आसा अशें आयकोन आयलां की तेंचे जॉब प्रोसेस म्हणजे स्पेशल केस कन्सिडर करून बेगींतल्या बेगीन तांकां जॉब दिता असो इनिशिएटीव पुलीस डिपार्टमेंटान घेतला जो एप्रिशिएबल करपाची गोष्ट आसा आय एम थँकिंग गोवा पुलीस डिपार्टमेंट फॉर टेकिंग दीस नीडी अँड रिस्पेक्टिवली दीस डिसिजन दुसरी गजाल अशेंच हांव मागतां की ते प्रोसेस सीएमान हांव सीएम म्हणना डॉक्टर प्रमोद सावंतान आयज टायम लागलो प्रोटोकॉल्स आसलेले मदीं कोड ऑफ कंडक्ट टू आसलेलो आय एम नॉट ब्लेमिंग बट आय एम रिक्वेस्टिंग हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत आतां इतके सकट जर केलेलें आसा तर बेगींतले बेगीन तेंचे जॉबाचे बी म्हणजे तेंची जी मिसेस विडोज आसा दोगांयची अकॉर्डिंग टू देअर क्वॉलिफिकेशन्स जे सरकार प्रोवायड करूंक तांकां शकता म्हणजे जे प्रॉमिसीसूच आसा I think they should take the initiative and fulfill it along with whatever promises has been done at the time जेन्ना ते मरण पावले तेन्ना एक सरकारान प्रॉमिस केल्ले की आपूण एक अमूक अमाउंट दिता म्हणून तर ताजेर कांय जायना म्हणजे आतां 4 म्हयने क्रॉस जाले अजुनूय पावना पळय तेंची परिस्थिती जगपाची खूब कठीण आसा फाल्यां ती विडो आसा ताका धाकटे भुरगे आसा दिसता कोणाकूय की बाबा कशें चलयतले आयज चलोवपाक तांकां खूब त्रास जाता हो त्रास चड वखत दवरच्यो न्हू आनी बेगींतल्या बेगीन तेंचे करून दिवचे आय स्ट्रॉंगली बिलीव म्हाका एक बिलीव आसा की दोतोर आमचो सीएम प्रमोद सावंत हे बेगीन म्हटले पंचायत इलेक्शनाच्या पयलीं कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं स्पेशल केस कन्सिडर करून तांकां दोगांयकू म्हणजे हेंचीच सून न्हू तर दियेकर तेंचीय सून आसा दोगांयकू जी कायद्या प्रमाणे आनी जी क्वॉलिफिकेशन प्रमाणे जो जॉब ते दिवंक शकता ते दिवन एकदां तेंचे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट करचे आनी जे पेमेंट्स जे तांकां हक्काचे जे तेजे पयशे आहा ते सुद्दां बेगींतले बेगीन दिवचे हांव परत एकदां रिपीट करता जो पर्यंत सरकार इनिशिएटीव घेयना हांव म्हयन्याच्या म्हयन्याक येतलो आनी म्हयन्याच्या म्हयन्याक हांव सरकाराक जागो करीत रावतलो थँक्यू सगळे आतां तुमचे कितें मागणी आसा गव्हर्मेंटान आमकां दीत म्हणून ते बेगीन बेगीन दिवची अशी मागणी आसा सो तुमकां जगपाक मातशें खूब डिफिकल्ट जाता ओके की गव्हर्मेंटान कितें दिवपाचें आसलें तें तुमकां रोखडें पावचें अशें तुमची मागणी आसा
इतकं झाले भरपूर झालं. बस रे बस बस बरं. आमगे परिस्थिती आतां सामकी चड बिगडली आसा. कित्याक चेड्या लागून चेडो गेलो तेन्ना आनी चेडो सांगता म्हाका पापा तूं कितें करता पळय न्हू तुमचे हातपांय चलता तेतूंत पासून तुमी खाये रे आनीक तुज्यान जायना न्हू तेन्ना आपूण पळयतलो तुमकां असो चेडो तुवें शिकयलें तेका इतलो व्हड केलो तसलो आपूण भुरगो न्हू आं बायले आयकोपा न्हू हें चेड्यान म्हाका सांगलें आहा पूण तुमच्या हातपांयान जाता ते भशेन खायें. पूण तेन्ना हांव कितें मागीर चेडोच म्हाका सोडून गेलो तेन्ना एक पाट तुमी आमकां सामान दिल्लें आसा आनी तें सामान खाताय आमी तेन्ना आमी आनंद जाल्लो आसा आनी आज तुमी सोंपले म्हणटकीर आज परत घेवन येयले तेन्ना अशेंच तुमकां दिवचें आमकां हे आमकां पयशे मेळप पासून अशी मागीर तुमचे कडेन एक हांव आभार मानता. पूण येवपा रावनाकाय आनी हेच भशेन दी आनी तुमी दिली म्हणून आनी येयना जाल्यार आमी एक तळमळटलीं फडफडलीं एक खावचें न्हय अशें जातलें. तेन्ना तुमी येयलो तो चडांत चड आभार मानता. पूण हेच भशेन तुमी हेल्प केलें म्हाका दिसता म्हणजे अंतस्करण पसून सांगता पूण तुमी केलें तें आमचेर उपकार केला. सर आतां पर्यंत 4 म्हयने जालेले आसा. हय. सो सरकारान तुमकां कितले हेल्प केलेली आसा? आमकां सरकारान आजुनूय कांयच हेल्प केलें ना. तेका लागून हेल्प केलें तें फक्त तुमी केलां. सरकारान आजून हेल्प केलें ना. आतां केन्ना करता तो पळोवया. आतां तुमी तेका विचारात केन्ना करता तो आनी केन्ना तें कितें जाता तें. सर जशें तुमी शैलेशाचे फॅमिलीक हेल्प केलें आतां राशन दिवन तशेंच तुमी विश्वासाचे घराय येयल्या राशन दिवपाक हेचेर तुमी ॲक्च्युली दोनी फॅमिलींक प्रॉमीस केल्लें की जो पर्यंत सरकारचो आदार तांकां मेळना तो पर्यंत जे ग्रॉसरीज म्हणजे जी म्हयन्याची ग्रॉसरीज कितें आसतली ती हांव हाडून तांकां पावयतलो. म्हयनो सोंपलो म्हाजें प्रॉमीस फुलफील करपाक हांव आयज परत तांच्या घरा कडेन आयिल्लो आसा. I need to fulfill my promise, so I came. ओके. सर तुमी सरकारा कडेन कितें मागणी करतले हेंचे जे कितें कंपन्सेशन गावपाचें आसा तांकां तेचेर तुमी कितें? हांव गव्हर्मेंटा कडेन हात जोडून प्रार्थना करता रिक्वेस्ट करता की डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो ऑनरेबल CM ह्यांनी कितें करचें की जे तेंचे कायद्यान जे तांकां पयशे येवपाक जाय आयज तुमी पळयलात ती दोगूय जाणां जाणटी आसा आवय बापूय आनी आयज तांकां हांगा पळयणारो कोण ना. सो सरकारान हेजी दखल घेवची आनी जाता तितके बेगीन तेंचे पेमेंट्स आसा पळय ते तांकां एकदां पावते करून दिवचे आनी म्हणजे अशें जातलें की तेंचे तरी फुडलो आदार म्हणजे फुडलें आयुश्य जो पर्यंत तेंचें आसा तो पर्यंत तेंचे पोटा पाण्याची वेवस्था जातली. सो हो एक मागणी आसा. ह्याच बरोबर आनी एक गोश्ट हांव क्लियर करता की जशें म्हाका आतांच आयकोंक आयलां म्हणजे जस्ट 2 दीस फाटीं पुलीस डिपार्टमेंटान बरो इनिशिएटीव घेतला. तेज्या खातीर हांव तांकां थँक्यू म्हणटा पुलीस डिपार्टमेंटाक की जॉब तेंचो जो जॉब तेंच्यांनी प्रॉमीस केल्लो की तेंचे विडोज दोगांचे जे विडोज आसा तांकां दितले म्हणून आनी ते इनिशिएटीव गव्हर्मेंटान घेतलेलें आसा. बट वॉट आय फील जे पुलीस डिपार्टमेंटान सरकाराक धाडला पळय ते जाता तितके बेगीन गव्हर्मेंटान जाता जाल्यार परत पंचायत इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं तेंचो जो जॉबचो प्रतिक्रिया जो गव्हर्मेंटाक एप्रुवलाक येयला तो स्पेशल केस कन्सिडर करून तांकां पावो करून दिवचो. त्याच बरोबर पुलीस डिपार्टमेंटानूय प्रॉमीस केल्लें की तेंचे फंड्स कितें आहा ते तांकां मेळटले. तेंच्यांनी एकदां व्हेरीफाय करचें आनी पळय तुमी आतां ही व्हिडिओन पळयले आसतली तेंची परिस्थिती कितें आसा ती परिस्थिती आनीक विकट करून दिवच्यो न्हू. इतको बरो जर स्टेप घेता इतकी बरी कामां करता
I really appreciate police department, and there are so many good police officers. I am requesting them on this video that kindly take initiative and try to help this poor family, because I have seen in my eyes how they are surviving. There is nobody to take care of them. So प्रमोद सावंत हो आमच्या स्टेटीचो बापूय जाता जर आमी पळयत तर ही इज अ फादर ऑफ द स्टेट. आता जर बापायन एक भुरग्यांची हे भुरगे अशे कन्सिडर करून किंवा हे लोक तेजे पेशंट अशे कन्सिडर करून डॉक्टरान बेगीतले बेगीन हेचेर सोल्युशन दिवचे. म्हाका फुल खात्री आसा, म्हाका फुल बिलीव आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत 100% करून दितलो, पूण ते मातशे बेगीन करचे ताकी हेंची परिस्थिती आनी विकट जावच्यो न्हू. बिकॉज एक रिक्वेस्ट आसा, विश्वासच्या आईक दोळ्यांनी दिसती पडना, तिका दोळ्यांक प्रॉब्लेम, तांकां ऑपरेशन करपाक जाय आनी परिस्थिती तर तेंची अशी आसा की तेंच्या कडेन पयशे ना. टू बी व्हेरी फ्रँक, पयशे ना, ते कशे करतले. आनी ते बाबडे तितके शिकलेले ना की बाबा तांकां कोण तरी किंवा तांकां हे बाकीच्यो गजाली कळट्यो. सो आय फील सरकारान हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी बाकीची सगळी कामां सायडीक दवरून हे फॅमिलीक पयलीं पोवचें. गोंयकार जे आमचे फॅमिलीज, ह्यो गोंयकार आमचो, तेजेर पयलीं लक्ष घालचो. होच हात जोडून म्हाजो रिक्वेस्ट आसा.